आमची तितून मेनली जो इश्यू मोठो आसलो तो आमचो नॅशनल हायवेचो. आयज नॅशनल हायवेक आमच्या सगळ्यांक नोटिसो येयल्ली आसा. नोटिसे कसले एवॉर्ड येयल्ले. एवॉर्ड येता आसतना थंय आमकां कळोन चुकला खूबशी मॅनिप्युलेशन जाल्लें आसा. तेजेर आमी चड वचना कित्याक त्या विशयाचेर आमी चड वचना कित्याक आमी जो निर्णय घेतलेलो आहा तो ठाम बायपासाचेर घेतलेलो आसा. कितलेय जरी आमकां मोपा बसून फोटिंगपणां करून आमकां लोकांक काबार करपाची तयारी जर गव्हर्मेंटान केल्या कोणाक हातीक धरून आनी कितें करून जाल्यार तेका बळी हे भोमकार पडचे ना. कित्याक ऑलरेडी जी गोश्ट मोपाची जाल्या पळय ती आमी दोळ्या समोर पळयल्ली आसा आनी ते ट्रॅपान आमी भोमकार फसपाचे ना. आमचो एकूय मनीस ते अवॉर्डाक बळी पडचो ना. आमी आमच्या विशयाचेर केदेंय व्हडलें आंदोलन करचें पडलें, खंयच्याय लेवलाक वयचें पडलें जाल्यार हे भोमकार सगळे तयार आसतले आनी ह्या लढ्याक आमच्या संपूर्ण गोंयान लोकांन आमकां आश्वासन दिल्लें आसा. तो लढो आमी आज पर्यंत गोंयांक जावंक ना. तो लढो आमी भोमकार दितले. हितून कंप्लीट जीबीए आसतले, सगळे एनजीओज आसतले, प्रत्येक गोंयचे जे वांटेकार जावंक सोदतात ते लोक आसतले. हेणी प्रत्येकान आमकां उतर दिल्लें आसा. जर तर ह्या भोमकारान जबरदस्ती गव्हर्मेंट काबार करून गेले जाल्यार पॉलिटिशियन ऑपोजिशन सोडून बाकीचे लोक, बाकीचे एनजीओज, ते गोवा बचाव जावं की सिव्हिल सोसायटी जावं, जे एनजीओज हांगा येवन गेले तेणी आमची जी रयण पळयली देवाची, जे सातेरी मातेक पळयली ते भारावून गेले आनी तेणी आमकां उतर दिल्लें आसा. फुडली जे पावल आसा ते आमी ठरयतले म्हणून एनजीओनी उतर आमकां भोमकारांक दिल्लें आसा. हे भोमगांव, ही सातेरी, हो महादेव, हो म्हार देवस्थान साल्वार करपाचें काम आमचें आसा आनी तेका संपूर्ण पाठिंबो हो आमच्या लोकांचो आसतलो आनी हो जरूर आसतलो. आनी हे आंदोलन तीव्र जावच्या पयलीं तांकां खंय तरी न्याय दिवचो हो आमच्या तर्फे गव्हर्मेंटाक एक इशारो आसा. आज ग्रामसभेक कितें जालें? ग्रामसभेक आमी आमचे आज मेनली आमी कशे हेजेर गेले, जे काला फायलीचेर जो एवॉर्ड येयलो ती आमकां उत्तर मेळ्ळें सरपंचाक एक काला फायल म्हळ्यार तांकां खबर ना म्हणून. तेजेर आमी कांय उलोवंक शकना जालें कित्याक जे इन्फॉर्मेशन आमचे कडेन आसलें ते प्रमाणे आमी तांकां एक्सप्लेन केलें. तांकांय कळ्ळें. आमी तांकां वायट म्हणना कित्याक आयज तांकां खंय तरी कळोन चुकलेलो आहा. हो जो गांव आसा हो तेणी सांबाळपाचो गांव, तेणी सांबाळूंक जाय आसलो पयलींसून. ही जे कोणी म्हणटा कितें आमीच फुडें आहा मरे म्हणून, पूण हितून खरें म्हणजे पंचायत आनी आमदार आसूंक जाय आसलो. आमदारा कडेन एक रिक्वेस्ट करता, आतां आमी परते आमी जावन आमकां लोकांक इगो ना, आमकां जाय हो गांव. जसो आमचो गांव तसो त्या आमदाराचो गांव, कित्याक तो रिप्रेझेंटेटीव करता हांगासर. जो कोण जावन गेलो पळय पयलो तेजेर आमी उलोवंक शकना कित्याक आयज आमकां कळोन चुकलें. बायपासाक गेले जाल्यार हे खंय तरी आडखळी हाडटाले. शेतान आतां शेतां काडली मरे, तेन्ना तो आमदार सांगतालो शेतान गेले म्हळ्यार लोकांची शेतां पिड्यार जातली. आतां शेतां लोकांनी न कळटा काडली तेन्ना खंय गेले. आतां आमकां कळोन चुकले. जिंदा बाबू म्हणून कोण तरी येयल्लो 2009 ह्या जिंदा बाबूक हेणी आमची सगळे जमणी सकट, घरा सकट आख्खे बोंबूच इकून टाकले. त्या टायमार त्या जिंदा बाबूक विकता आसतना आमकां तुमी मातसो तरी विचार करूंक जाय. हे लोक जिते लोक ही जानवरां न्हू, हे घाटी न्हू, हे नीज गोंयकार हे भोमान रावता. भाडकार बसून जाले जाल्यार त्या भाडकाराच्या जमणीन हे लोक कितलींशींच वर्सां वास्तव्य करून आसा. तुमी अशेंच काडून उडयतले म्हणून जाणा आसले ह्या लोकांक, ते केन्नाच शक्य जावचें ना. आनी आज जी फटींगपणां आसा ताका संपूर्ण गोंयचो आमकां पाठिंबो आसा आनी आमी ही जर तर मोठे करचे पडले जाल्यार आमी हाक मारतले आनी ते हाकेक आमकां प्रत्येक जण साथ दितलो हें आमकां आश्वासन मेळिल्लें आसा. गव्हर्मेंटा कडेन निमणी रिक्वेस्ट आमची भोमकाराची, खंय तरी आमकां पळयनासतना ही जी लढाई आसा ती लढाई देवी देवताची आनी तुमची जावना न की लोकांची. कित्याक हांगा संपूर्ण जो गांव आसा संपूर्ण ही जी लोकां देवी देवताची जी भुमी आसा तितून वास्तव करून हे जे लोक सुखान जगता तेंचेर ना तेंचो आतां तिसरी चवथ जाली. मगे तिसरी चवथ हे लोक टेन्शनान काडटा. कसलो सरकार? हिंदुत्व करणार हो सरकार आज चवथीच्या दिसांनी ह्या लोकांचेर घालो घालता. आनी खंयच्या आदारार म्हणटले तुमी हिंदुत्व? प्रत्येक गोंयकाराक एक सांगूंक शकता, हे हिंदुत्वाचेर फक्त राजकारण करूंक सोदता. हांकां लोकांची भावना, देवाची भावना कांयच ना. आज ठराव की जालो? आज चल्लेले आसा. पंचायत आमच्या बरोबर आसतली म्हणून सांगल्या आनी पंचायतीन सांगल्या हेजो इनिशिएटीव हेज्या फुडें आमचो आमदार घेतलो. आतां घेतलो ना घेतले ते आमदारा कडेन आसा.
आमकां आमदारा बद्दल कांय आमचें हें ना, दोशी ना. कित्याक हांव रिक्वेस्ट करता आमदारा कडेन की हेच्या फुडें तेणें हो इनिशिएटीव घेवचो आनी खंय तरी ह्या गोमकारांक न्याय दिवचो. तुमकां जे तुजी वयता तूं कितले येता तुजी घर आसा पळय, म्हाजे 189 जमीन आसा आनी आमची एक म्हणजे जवळ जवळ म्हाका दिसता पोर्तुगीज येवच्या पयलीं म्हणजे 200 वर्सां पयलींसून घर हें हांवूच सांगू नाका, आख्खे गांवचो लोक सांगतलो, आतां हे सायडीन येवपी वचपी लोक सांगतलो. ती 189 जमीन आसा पळय म्हाज्या बापायच्या नांवार आसा, गजानन बाबूचो नायक, आनी काकाच्या नांवार 149. पयलीं आज्याच्या नांवार आसलें. आमचें कूळ घर तें. आमी खंयी आसले जाल्यार चवथ येता तेन्ना सगळे आमी हांगा जमता दोळामाळाक आसलेले. आनी तें घर राखपा खातीर हांव ह्या घरान आतां 28 वर्सां रावता. कितें आतां देवान म्हाका पणजेच्यान हांगा हें राखपाकूच धाडलेलो काय कितें ही म्हाका खबर ना. आयज 189 जमनीक 42,000 इन्क्लुडींग जमीन म्हज्या 42,000 व्हॅल्युएशन जालां. आतां हे सरकाराक घर आनी जमीन घर आनी जमीन जें 200 वर्सां पयलींचें लिगल घर हेका 42,000 आनी बाकीचे कित्याक उलयना, सायडीक खुबशे म्हणजे अफाट पयसो, गाड्याक पसून अफाट पयसो. गाड्या कितले? गाड्याक ऑलमोस्ट 4.5 लाख, 3.5 लाख, 12 लाख. कितें एकूच चुकले. हय हय प्रयत्न. आतां सादीशी गोश्ट म्हणल्यार एकूच चुकले तेजे नुस्तेकाराकूच पयशे दिले ना. तांकां याद ना जाले आसतली, कोण तरी बसले पळय तांकां याद ना जाली तो नुस्तेकारूय बसता म्हणून थंय ताकाय पयशे दिवचे म्हणून. इतले लेवलाचेर हो सरकार पावल्लो आसा. आनी ते जाणा आसले कितें संजय धांवान येतलो आमचे कडेन, म्हाका इतले कमी कित्याक, ताका एक सांगूंक सोदता हांव. जे पळय डिस्कशनां चलतालीं पळय, संजय कोण न्हू त्या घराचो, आमचो काका, आमचे सगळे भाव, आमचे बापुले, हो संजय ह्या गांवा खातीर आमी हे सॅक्रिफायस करपाक तयार आसा. सगळ्यो गोश्टी खंयच म्हाजें लक्ष हे घराचेर ना आनी पयशांचेर ना, हे तेणी लक्षांत दवरचें. आनी जे नॉर्म्स आसता पळय हेजे ते कंप्लीट म्हाका खबर आसा. लोकांक पिशें करचें तुमी. आतां हेज्या फुडें जे मुवमेंट जातलो ह्या विशयाचेर तो कायदेशीर जातलो. कित्याक हेज्या पयलीं तुमी पयले ग्रामसभेक गॅजेट काडटा म्हणून PWDन एक बंडल हे हाडून दाखयले. तुमी आसले काय नको, हांव संतोश आसलो दिसता म्हाका त्या हेका. ती आमचे कडेन ते डॉक्युमेंट आसा, ते खंय गेले तर. गॅजेट 4 दिसांनी काडटा म्हणून डुप्लिकेट हाडून लोकांक फटोवपाचें एक तेन्ना प्लॅन जालो. तो खंय तरी आमी क्रॉस केलो, तो हाडून पाडलो. आतां दुसऱ्या हेजेर येयले. आतां खंय तरी आमकां डिवायड करतले आनी आमकां खंय तरी एक हांव गेलो म्हणटकूच तुका कितें जाय आमीच दिता न्हू तें. पूण एक सांगता, ही पंचिश्टां आनी हे गांवचे लोक ही जमीन राखतले. कित्याक म्हाका तरी खबर आहा, कित्याक प्रत्येक दोळ्यांनी हांवें पळयल्लें आसा जी प्रपोज तुमकां आतां सांगपाची गरज ना, जी हायवे प्रपोज करता पळय, हे सगळे प्रपोज केल्या उपरांत जेन्ना नॅशनल हायवे कडेन वयतले तेन्ना तो अलायनमेंट काडल्या उपरांतूच कळटलें बाबा ते कितें वयता तें. जी फायल 2 पॅरलल रस्त्याची वयतली पळय वयर, तेन्ना तुमीच विचार करा हांगा कितें उरतलें आनी कितें वयचें ना. हे रिपोर्ट सगळे सांगता फ्लायओव्हर येवचो ना, 60 मिटराचो रस्तो जाय जाल्यार प्रूफ दाखयता. आमचे कडेन हे रिपोर्ट आसा, 2 टनल आसा हेका. आनी हे आमकां प्रत्येक कडेन बंडल हाडटा आनी दाखयता. 2 लाखाचो एक मॅप केलो आनी कापरां येवन बोट दाखोवन दाखयता, असो फ्लायओव्हर येतलो, अशें रथ नाचोंक मेळटलो, अशें हें करूंक मेळटलें. खंय गेले तर दाखय मरे खंय फ्लायओव्हर जातलो. ही फोटिंगपणां हे लोकां कडेन करूंक प्लीज. कितें जालें ग्रामसभेक? ग्रामसभेचें ठराव म्हणून व्हडलें कांय नासलें, फक्त नॅशनल हायवेचेर एक इशू आसलो. नॅशनल हायवेचो इशू ग्रामस्थांनी जो मांडला इशू तो आमी कन्सिडर केला. आनी तांच्यांनी सांगलां की MLAक लॅटर करुया आनी तांकां बायपास जाय. त्या प्रमाणे हांव लॅटर धाडटलो MLA कडेन आनी MLAचे फुडले प्रोसेस कितें जाता तें तुमी पळय. ग्रामस्थांक कितें नोटीस बीन येयल्या तुवें? ग्रामस्थान एक्विशनाची नोटीसी येयल्या. त्या नोटीसीचेर तांच्यांनी थांब रावपाक जाय न्हू, तेंचें डिसिजन. कितले लोकांक येयल्या? आतां ग्रामस्थान ते आमचे सकयले कातोल आसा पळय शेत, ते कातोलाक तांकां ती नोटीसी येयल्या. बाकीच्यांक आनी ते कोणसो एक 62/2 तेजे एक पार्ट वयता 340 स्क्वेअर मिटर. ते फक्त थोड्यांक येयल्या नोटीसी, पूण फक्त वयता ते 340 स्क्वेअर मिटर. आनी हांगा येवना बोमा देवळा कडेन, सातेरी देवळा कडेन कांय ना. सातेरी देवळा कडेन कांय ना. नारायण देवळा कडेन हांगासर आसा पळय हो बाण आसा तो पळय म्हणून आमचो एक भट आसलो पयलीं, ताका नोटीस येयल्या 650 स्क्वेअर मिटर. आनी तेंचे कडेन तो बाण आसा ताका संजय बीन येयला. संजय बीन येयले. संजय गेला, आमकां पंचायती गेल्या.
आमची पंचायती जी 250-225 स्क्वेअर मिटर आसा आमकांय नोटीस येयल्या, संजयाक येयल्या, बाकीच्या हे सायडीन आतां सगळ्यांक येयले एक 2-3 घर. सो फक्त एकूच मेजर इश्यू आशिल्लो तो म्हणजे नॅशनल हायवेचो. एकूच मेजर इश्यू नॅशनल. आणि तुम्ही पंचायतीतर्फे आमदाराक लेटर करतले. हय आतां रेजोल्युशन घेतलें तेंच्यांनी आमी तें रेजोल्युशन फॉरवर्ड करता. तुम्ही फाटीं सीएमाक मेळपा तेजें कितें जालें फुडें मागीर? आमी सीएमाक लेटर दिल्लें आमकां ग्राम आनी सारकें एक्सप्लेन करून, कित्याक सीएम PWD मिनिस्टर म्हणून तांकां आमकां कन्सल्ट करपाचें आसलें. PWD मिनिस्टर आसा तर सीएमूच PWD मिनिस्टर तेजे कडेन आसा पोर्टफोलियो म्हणून ताका आमी केलें. पूण तेणी आमकां कांय तसो अपॉयंटमेंट दिवंकूय ना आनी आमकां कांय हें करूं ना. आमी तेजेर कितें करतले.